आयज आमी तळसाय गांवांत जो प्रसार माध्यमांतल्यान सोशल मिडियांतल्यान जो विशय हायलायट केल्लो ताजेर वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया ह्यो सोशल मिडियाचेर येताल्यो। ताजी वस्तुस्थिती कितें आसा हें पळोवपाक आमी आसा सांगे एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा आमी ह्या गांवांक आयिल्ले, तळसाय गांवांक आयिल्ले। आमी गांवच्या लोकांची भेटी घेतल्यो, तांचे जे उदकाचे सोर्स आसात ते प्रत्यक्षात आमी वचून पळयले। ह्या गांवांत प्रामुख्यान आसा ज्यो 2 बांय आसा आनी एक जी आसा ती सरकारान दिल्ली बोरवेल आसा। प्रामुख्यान लोक जे आसा हांगचे ह्या बोरवेलाचे जे आसा ते उदक पिण्या खातीर यूज करता। तशेंच जेन्ना केन्ना कमी पडटा किंवा बोरवेलांतलें उदक कमी जेन्ना येता ते म्हणटा की आमी त्या बांयचे जे आसा ते उदक जे आसा आमी पिवपा खातीर योग्य करता, आमी उपयोग करता। ताचे नंतर आमी बांय दोनी बांय ज्यो आसा आमी विजीट केल्यो। त्यो दोनी बांय ज्यो आसा त्यो प्रायवेट आसा, लोकांनी आपल्या मेहनतीन कश्टान केल्ल्यो ज्यो आसा त्यो बांय आसा। एक जी आसा तशी स्टोन वॉल आसा जी चिऱ्यांनी बांदून काडलेली आसा बांय, पण आनी दुसरी जी आसा ती मड बांय आसा। सो आमी वचून थंय पळयलें की उदक जें आसा तें गाडूळ जाल्लें आसा, ताका ग्रीन येलोइश कलर जो आयिल्लो आसा, थोडे फार स्नेक आसा बेबे आमकां एक दिश्टी पडले त्या बांयक। सो आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला की टायमींग जें आसा तें उदक जें आसा तें पिवू नाका आनी एट द सेम टायम आमी ड्रिंकींग वॉटर जे आमचे डिपार्टमेंट जे हांगा आयिल्ले तांकां सांगलां की एडिशनल एक टाकयेची हांगा वेवस्था कर, कारण बोरवेलाची एक टाकी जेन्ना उदक भरलें जेन्ना तें उदक सोंपता पर्यंत दुसरें हें करता पर्यंत वेळ लागता। सो तांणी आमकां एश्योरन्स दिला की इमिजिएटली आसा बाय नेक्स्ट वीक पयलीं जी आसा ते हांगा एक 2000 लिटराची आसा जी टाकी जी आसा ती उदकाची प्रोवायड करतले। सो एक टाकी भरली म्हणटकर आसा तेन्ना दुसऱ्या टाकयाचे आसा ते उदक तांकां पिड्याक उपयोग करपाक मेळटले। तरी आसतना आमी लोकांचो हांगचो कॉन्टॅक्ट डिटेल घेतला आनी ड्रिंकींग ऑफ वॉटर तांच्या ऑफिशलाक आमी सांगलां एज एंड वेन तांकां टँकराची गरज पडटा तांकां प्रायोरिटी बेजिसाचेर आसा ते पिड्या खातीर ती टँकराची आसा ती सोय करून तांकां उदक पावोवचें अशें आमी तें डायरेक्शन आमी तांकां दिल्लें आसा। त्या बरोबरच कन्सर्न जो ह्या गांवचो सरपंच आसा चंदन उदरकर ताका आमी सांगलां की जी चिऱ्यांनी बांदलेली जी बांय आसा ती इमिजिएटली आसा ती उपसून जी आसा मनसून जातकर उपसून जी आसा ती बांय तांकां फूल रिनोवेट करून दिवची आनी त्या बांयचें सगळें डिसील्ड करून किंवा रिंग सिस्टम घालून जे आसा तांकां पिड्या येवंक त्या बांयचें हें करून दिवचें। त्याच बरोबर कोण भुरगे खेळटा आसतना किंवा त्या बांयक स्नेक आसा खेळटा आसतना कितें त्या बांयक पडूं नाका म्हणून तांकां सांगलां की ते बांयचेर आसा ती एक नेट घालून नाल्यार केज घालून ती पॅक करून दवर म्हणून आमी तांकां सांगले कडेन आसा।